गोंयची पवित्र सभा एक समुदाय कशी एकठांय जाल्या. एक कुटुंब कसो जेजू सांगाता वेळ सावन आमच्या सांगाता हो वेळ मुक्तीपणान सर्गीच्या बापाक उबारूंक आमचे मोदें गोंयचो आदारी बिस्म साहेब मंचर सिमाव पुरिफिकासांव फर्नांदीस गोंयचे परजे पासत हे मिसाची बॅट उबारतलो. आयज ही मिसाची बॅट सर्गीच्या बापाक उबारतना मागून घेवया. आमचे दोन कुटुंबां पासत दोनया देवा आमचे कुटुंब आपलेपणान आनी आपस्वार्थान भरलेले जिवीत सांडून पयल्या क्रिस्तांवां भाशेन जेजूच्या आशिर्वादान भरलेले जिवीत जिवंक वावरुया. पयलीं क्रिस्तांवां एकामेकाच्या आदाराक पावतालीं. आपलेपण सोडून दुसऱ्यांचो गरजो पयल्यो शांती पावयतालीं. जें कितें आसलें एकामेकाक सवें वांटून जियेतालीं आनी हेच खातीर तीं देवाक मानवतालीं. तर हीच भावना आनी खोलपणां मना दवरून आयज वार्शीक गोंयचो दीस पालतना एका मोगान एका भावार्थान आनी सोहोबागेलपणान दर एका गोंयच्या कुटुंबा पासत देवाक दिनवासुया आनी ल्हानपणान आमचें जिवीत जिवंक आदार मागून आमचे आदारी बिस्म साहेब बरोबर ही मिसाची भेट सर्गीच्या बापाक उबारुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्याची सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो आज व्हडे भक्तीन आनी खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी आमी हे सुवातेर हो आमचो गोंयचो दीस समोर उमतां. सुरवातीच्या उतरांनी कांय बरी कल्पना आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्या. जरूय आमी आमच्या माय देसांतावन पयस आसां तरूय पयल्या क्रिस्ती वावडत्यांचें एकवटाचें मोगाचें भोगसण्याचें समजीकायेचें एकामेकाच्या गोरसांक पावतलें जिवीत जिवून आमी ह्यो आमच्यो गोंयच्यो बऱ्यो चाली रिती आमचे मदें सांबाळटा वाडयता. आयचे मीस किरीत भाशेन तुमां जण एकल्या पासत ह्या परदेसांत वावरतल्या आमच्या गोंयच्या दर एका वांगड्या पासत तुमच्या कुटुंबा पासत आनी खास तरेन आमच्या भुरग्यां आनी तरणाट्यां पासत हांव भेटयतां. ही आमची भेट देवाक मानता तसली जावच्याक आनी भेटेचो फळ आमकां सगल्यांक सुभानपणान मेळच्याक आमच्यो सक्त वळखून देवाक आनी एकामेका मुखार आमी पातकी म्हूण वळखून घेवया आनी देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणी मागुया. आनी देवाची काकलुती कुलो मारून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बायग्योन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Krista
प्रार्थुया. एकुडी बरोगीच रावून आमची सोनेकल्याची गरज बापाक आमी उबारुया. आमच्या माय देसातान आमी पयस आसा. आमकां देवाची आमच्या वावरांत आमच्या भुरग्यांच्या शिकपांत जायतें बरेंपण आमकां लागलें. आनी आमची सोनेकल्याची फामिलीक आमी देवाक उबारुया. बापा सर्वदेण्यांच्या दातारा, आमचे सोगले आनी आमी सोगली तुवें दिल्लें देणें म्हूण आमी जाणाव. तुजे मितमेर नासलेल्या बोलेपणांचे उपकार ओळखून घेवन आनी सोगल्या काळजान आनी सोगले शक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागताव. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासना. उत्पन्नाच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी जाकोबान आपले पुतांक असलो उपदेश दिलो. हांव म्हजे पोरजेक एकठांय जावंक वेता. म्हाका म्हज्या पुर्वजांच्या सांगाता एफ्रोन हितीताच्या शेतांत आसा त्या फोंडान कानाच्या देसान मामरे मुखार पुरपाचो जागो कसो अब्राहमान एफ्रोन हितीता कोचो घेतलोलो. त्या मागपेल्याक आसलोल्या शेतांतल्या फोंडांत म्हाका पुरात. थंय अब्राहमाक आनी साराक ताचे बायलेक पुरल्यात. थंय इजाकाक आनी रेबेकाक ताच्या बायलेक पुरल्यात. थंय हांवें लियाक पुरल्या. ते शेत आनी शेतांत आसलोलो फोंड हितीता कडलो विकतो घेतला. आपलो उपदेश दिवन जाले उपरांत ताणें आपले पांय बेंचार दवरले आनी आपलो प्राण सोडलो आनी तो आपले पोरचेक एकठांय जावंक गेलो. आपलो बापूय मेलो तो पळोवन जुजेच्या भावांनी म्हणलें, आमचेर तो रागार जावन आमी ताका इतलें वायट केलां, त्याच मापान तो आमकां परतून फारीक करीत जाल्यार आमी कितें करया. म्हणटूच तांणी जुजेक एक निरोप धाडलो. तुजो बापूय मोरच्या आदी ताणें हो हुकूम आमकां घातलो. जुजेक तुमी अशें सांगूंक जाय, तुज्या भावांचो खून तांचें पातक आनी तुका वायट केलां तें सगलें तांकां बोगोस. देखून आमी तुज्या लागीं मागतांव, तुज्या बापायच्या देवाच्या सेवकाचें खोतेपण बोगोस. आपणाक असलो निरोप धाडला देखून जुजे रडलो. ताचे भाऊच ताजेशी आयल्या आनी ताचे मुखार पांय पडून तांणी म्हणलें, आमी तुजे चाकर जावन तुज्या मुखार येता. पूण जुजेन तांकां जबाब दिलो, भिवू नाकात, देवाचे स्वातेर आसा जायत. तुमी म्हाका वायट करूंक सोदलेल्यान पूण देवान वायटांतलें बरें काडूंक येवजिलां. ताणें आयज केलां तशें कुस्कोल लोकांक सोदचे खातीर देवान अशें निर्मिलां. म्हणटूच तुमी भिवची गरज ना. हांव तुजो आनी तुमच्या भुरग्यां बालाचो सांबाळ करतलो. असले अपुर्बायेच्या उतरांनी ताणें ताका धीर दिलो. अशें जुजेन आपल्या बापायच्या कुटुंबा बरोबर इजिप्तांत रावलो आनी थंय 110 वर्सां जियेलो. आनी जुजेन
एफ्रेमाच्या भुरग्यांचे तिसरे पिळगेक पळयले. तशेंच माकिराच्या भुरगीं आनी मानसेची भुरगीं ताचे दिम्याचेर जल्मली. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. मादेवा पोळमळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, आपल्या गुरू परस शीस आनी आपल्या दुनिया परस चाकोर वर्तनूय. शीस आपल्या गुरू सारको आनी चाकोर आपल्या दुनिया सारको जाल्यार पुरो. गौरवाच्या दुनियाक बेलझेबूल म्हणलोलो जाल्यार ताच्या घरच्यांक देवून आनी कितें म्हणची नात. त्या पासत तांकां भिवूं नाकात. आतां दांपलोले आसा तितलेय उक्ते जाल्या शिवाय रावचे ना आनी आतां कुपीत आसा तितले एरांक पडीत जाल्या शिवाय उरचे ना. हांव तुमकां काळोखांत सांगता ते तुमी दिसा उजवाडात सांगात आनी कानांत उतरतले तुमी आयकलां ते फाटसार जावन कुरगूट करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवूं नाकात, कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फरक हेमकोणांत नाश करूंक ताका आसा, ताका उदीक भियात. पयशांक 2 शेकां उरतात तुमी, तरी पूण तांतले एकूय तुमचे बापाक खबर नासतना खंय पडटा. तितलेंच न्ही, तुमचे तकलेचे केस सगळे मेजलेले आसात, म्हणटच तुमी भिवूं नाकात. शेरकांच्या बिऱ्यां परस तुमी उदीक पोटी. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा उजीर कडकडीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण सर्गार आसल्या म्हज्या बापाक उजीर हांवूय कडकडटलो. पूण मनशा उजीर म्हाका नाकारता ताका सर्गार आसल्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोशा मोगाच्या आणि अपूर्वाईच्या भयणी भावानो, आयचे हे कुशालकायेचे संभ्रमणे हांवें असो विशय वेंचून काडला. गोंयकारपण संभ्रमुया, दायज सांबाळुया. एक पावटकूय एके इगोर्जेन एक बापूय आपल्या 7 वर्सांच्या पुताक घेवन मिसा बेटेक आशीर जाल्लो. ह्या भुरग्याक 2 पांय नासले आनी तशेंच ह्या भुरग्याक 2 हात नासले. आनी मीस सोमतूच हो बापूय ह्या भुरग्याक वेंगेंत घेवन भायर सरतना कोणे तरीकूय ताका अशें म्हळें, आय पिटी यू, म्हाका तुजे चुचुरे दिसतात. वॉट अ बर्डन यू हॅव टू कॅरी. केदे व्हडलो भार तुका ह्या भुरग्याक लागून भोगचो पडटा. आनी तेन्नाकूय ह्या बापायन शांततायेन आनी आस्त्या मुखामोडान अशें म्हळें, दिस चायल्ड इज नॉट अ बर्डन फॉर अस. हो भुरगो आमकां एक भार न्हय. ही इज अ वंडरफूल एंड मार्वलस गिफ्ट फ्रॉम गॉड. तो एक आमकां सगल्याहून व्हडतो सोबीत देवाचें दान. कित्याक ह्या भुरग्याच्या जल्मा वरवीं आमच्या कुटुंबांत जायतें बरेंपण आयलां. आमचें सगळें जिवीत ह्या भुरग्याचे भोंवती चलता. आमी ताचे सरभोंवती बरोबर जेवता, आमी ताचे सरभोंवती सांगातान मागणी करता, देवाचें उतर वाचता, नियाळटा. आमी ताचे सरभोंवती कुशालकायेन आमचो वेळ सारता. ह्या भुरग्यान आपल्या जल्मा वरवीं आमच्या कुटुंबांत एकचार तिरायला. कुटुंब कितलें म्हत्वाचें तें आमकां उगडापें केलां. ह्या कुटुंबांत सोरोनांत असलीं मुलयां आमी कोण भाशेन सांबाळची, हाव वी कॅन ट्रेजर लास्टींग वॅल्यूज इन आवर फॅमिली, हें ह्या भुरग्या वरवीं आमी शिकल्या. आनी आज आमी देवाक खऱ्यांनी सारका दिता, हो पूत आमच्या कुटुंबाक दिलो म्हूण.
कित्याक ताचे उदेशी आयिल्लें बरेपण शीम मेर नाशिल्लें आनी देवाचेंच एक देणें अशें आमी खालतीकायेन आनी खात्रेन मानून घेता. भाव भयणीनो, ह्या भुरग्याचे सरभोंवती ह्या कुटुंबाक जायतें बरें मेळ्ळें. आमचें गोंयकारपणूय आमकां जायतें बरें फाव करता आनी आमच्या गोंयकारपणाच्या सरभोंवती आमी जायतें आपणायता, जायतें पुंजायता आनी जायतें शियेता. कित्याक आमच्यान म्हणूं येता हें गोंयकारपण आमकां आमच्या पुर्वजांचें दायज. आयचें पयलें वाचप उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें आनी थंयसर आमी सुरवेक जाकोबाची खबर आयकल्या. तो मोरनाचे तोणयेर पावलोलो, मोरपाचे दीस लागीं पाविल्ले, पूण जें बरेपण आपल्या पुर्वजां कडच्यान ताणें घेतलोलें तें तो विसरूंक नासलो. आनी हाका लागून आपले फुडले पिळगेक तो एक विनंती करता, हांव मरतोच तुमी म्हाका ह्या पुर्वजां मदें थंयसर पुरचो. पुर्वजांचें दायज तो ओळखून घेता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचें स्तोत्र आमकां देवाक दिन वासूंक आपयता. आनी किरीत भाशेन आज आमी हो गोंयचो दीस मनयतना, गोवा डेज समारंभ करतना किरीत भाशेन जें बरेपण गोंयचे संस्कृतींतल्यान, गोंयचे परंपरेंतल्यान आमी घेतलां, ताचे पासत देवाक दिन वासूंक आयचें स्तोत्र आमकां आदाराचें जाता. आमी आमच्या माय देसांतान पयस आसा. गुड्या गांवांत जायते फावट आमच्या जिवितान अडचणी येतात, प्रश्न येतात, निराशीपण येता, दूख येता. असले परिस्थितींत आयचें शिव वर्तमान आमकां धीर दिता. आयच्या शिव वर्तमानान कितलेच फावट जेजू आमकां भियो नाकात हें आस्वासन दिता. आनी पवित्र पुस्तकाचे जाणार आमकां सांगतात, भियो नाकात, हाका लागू जातली उतरावळ. एक्सप्रेशन आमकां पवित्र पुस्तकान 365 फावट तरी मेळटा. म्हणजे दर दिसा देव आमकां ही खात्री दिता, भियो नाकात. डू नॉट बी अफ्रेड, डू नॉट फियर. आज आमी व्हडे खुशालकायेन ह्या जाग्यार आमचो गोंयचो दीस मनयतना आमी कितें आपणावचें, कितें पुंजावचें आनी कित्याचेर आमचो भर घालचो काय. गोंयकार ह्या उतराची 6 अक्षरां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून एक ल्हानसो संदेश आज हांव तुमकां दिवंक सोदतां. GOYKAR. GOYKAR. G stands for goodness. आमचे गोंयचे परंपरेंत, आमचे गोंयचे संस्कृतायेंत जायतें बरें आसा. उदी करून कांय बरी आमची कोंकणी भाशा. कांय वर्सां फाटीं हांव रोमांक म्हजें शिकप करतना थंयसर केन्ना इगोर्जांनी मुणयारपणाक वेतालो आनी जायते फावट लोक ल्हान ल्हान एक्सप्रेशनाचो कोंकणी भाशेन समज मागतालीं. वॉट इज युअर वर्ड फॉर गूड मॉर्निंग, वॉट इज युअर एक्सप्रेशन फॉर गूड नायट. आनी कांय बरी आमची उतरां, देव बरो दीस दिवं, देव बरी रात दिवं, देव बरें करूं. हांव तांकां सांगतालो, आमच्या उलोवपांत आमी देवाक मोदें हाडटा, देवाच्या नांवान आशिर्वाद दिता, देवाच्या नांवान दुसऱ्यांक नमान करता. कांय बरें आमचें संगीत आनी आज आमी हांगासरूय ही आमची कोंकणी भाशेन कांय बऱ्या स्वादीक ताळ्यान गायनां केल्यां. कांय बरें आमचे जेवणांचे जिनस हें दायज आमी हांगासरूय सांबाळटात म्हूण हांव खुशाल जाता. आनी अदीक नेटान हें बरेंपण जें आमचे गोंयचे संस्कृतायेंत आसा तें तुमी राखचें, सांबाळचें आनी फुडले पिळगेच्याय काळजा मनांत रिगोवचें. दुसरें अक्षर O.
ऑप्टिमिझम म्हणजे आडकुळी मोदें पर्यंत बरें पळोवप. आमी जायते पावट इंग्लीश भाशेन म्हणटा एवरी डार्क क्लाउड हॅज अ सिल्वर लायनींग. खूब कितलेंय काळें जावं ताका थोडो भोव तरी बरवाशाचो एके भाशेन रोंग आसता. आनी ह्याच्या शिव वर्तमानान जेजू म्हणटा भिवू नाकात. जिवितान ह्या जाग्यार घोडे वावरा बाबतीन, कुटुंबा बाबतीन, हेर दुसऱ्या वस्तू बाबतीन आमच्या जिवितान जायते प्रश्न येतले. पूण जेजू आज आमकां आस्वासन दिता. ह्या सगळ्या अडचण्या मदें आमचो बरवासो आमी तीरगोट सांबाळुया. कित्याक जेजू सदांच आमचे बरोबर आसा. जे भाशेन आमी म्हणलां एवरी डार्क क्लाउड हॅज अ सिल्वर लायनींग. आमच्या खंयच्याय परिस्थितींत जेजू आमकां आपलो सांगात दिता. ह्या बरवाशान ह्या गांवांत आमचें जिवीत फुडें व्हरुया. तिसरें अक्षर वाय स्टँड्स फॉर यर्निंग. यर्निंग म्हणजे आशेवप, लालेवप. आनी भाग्यवंत आगुस्तीन ह्या बाबतीन आमकां अशें म्हणटालो वी आर क्रिएटेड फॉर यू माय गॉड and our hearts are restless until they rest in you. तुवें आमकां तुजे पासत रचल्या दुनिया आनी आमच्या काळजांक आमच्या जिविताक तुजे बगर समाधान ना. आज घोडे जायते पावट आमचें मन हेवटेन तेवटेन बुलता आनी हे बाबतीन जेजू आपल्या शिसांक जागृताय दिवन अशें म्हणटालो तुमी देवाची आनी गिरेस्तकायेची बरोबर सेवा करूंक जायना. भाव भयणीनो, देव आमच्या जिवितान आसप हें भोव गरजेचें. आनी होली रूट चर्च हांगासर हांवें पळयलां जायतो लोक हें देवाचें आसणें, देवाची गरज आपल्या जिवितान ओळखून पवित्र संस्कारा मुखार कितलोच वेळ सारता. ह्या गांवांत आमचो वावर फुडें व्हरतना आमचें जिवीत जियेतना देवाचो जागो आमी देवाक दिवंक आनी हे वरवीं देवाचो पोट आशिर्वाद आमी घेवंक वावरुया. त्या उपरांतलें उतर के स्टँड्स फॉर कायंडनेस. आमी घोडी म्हणणी जायते पावट आयकुल्या आय एक्सपेक्ट टू पास थ्रू दीस वर्ल्ड बट वन्स. देरफॉर एनी गुडनेस that I can do, any good that I can do, or any kindness that I can show, let me do it now, for I shall not pass this way again. बरेपण दाखोवंक आमकां सोंद जिवितान एक पावट मेळटा आनी जेन्ना आमी हे सोंदेचो बरो वापर करता तेन्ना आमी देवाक मानवलोलें जिवीत जियेता. उदी करून भाव भयणीनो, आमी ह्या उत्सवीक वर्सांत आसा आनी हाचो लोगो हांगासर आमच्या दोळ्या मुखार आमकां दिसता. आमच्या संपलेल्या पाप साहेबान ह्या उत्सवीक वर्सा आमी जाता तितलें बरेपण दुसऱ्यांक दाखोवंक आमकां उलो मारला. He invites us to be pilgrims of hope, and not only invites us to journey in hope, but he also makes an appeal to each one of us to be signs of hope to those who are marginalized, to those on the peripheries, to those who are poor, to those who are sick, to the migrants, and to the youth caught up in different types of abuses. हें आमचें मिसांव. फुडलें अक्षर A stands for adorn, न्हेटोवप. आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जाता तितलें बऱ्या मुल्यांनी, बऱ्या तत्वांनी नेटोवंक गरज. आनी जेजू हे बाबतीन आमकां शिकोवन दिवन अशें म्हणटा सोरोन वेता तसल्या काणां खातीर न्हय, पूण सोरोना तसल्या काणां खातीर वावरात. सोरोन वेता तसलें काण घोडी आमचे कुडीचो सांबाळ करूंक, कुडीचो जीव राखूंक गरजेचें. पूण सोरोना तसलें काण म्हणजे सोरोना तसलीं तत्वां, मोग, भावपण, एकचार, बोगसणें, सोंसणीकाय हें आमचें क्रिस्ती जिवीत नेटोवंक आनी हे भाशेन क्रिस्ताक गोय दिवंक भोव
फायद्याचें. आनी निमणें अक्षर आमकां मेळटा गोंयकार ह्या उतरांत इज आर, stands for respect. Respect for every human person, and especially respect for our elders. जावं भुरग्यांनी, जावं तरणाट्यांनी, जावं वाडलोल्यांनी आमच्या वडिलांक मान दिवंक हें करीत आमचें गोंयचें खाशेलपण, आनी तें आमी बाळगून दवरूंक खूब म्हत्वाचें. आमी सिराकाचें पुस्तक वाचीन जाल्यार थंय आमकां अशें म्हणटा, जो आवय बापायक वडिलांक मान दिता तो देवाचो आशिर्वाद घेता, तो लांब आवक भोगूंक पावता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचे गोंयचे संस्कृतायेंत जायतें बरेंपण आसा तें आमी आशेन सांबाळुया. आमचें मुणयारपण आमचो वावर ह्या जाग्यार करतना घडये आमकां जायत्यो अडचणी येतात. जेजूच्या आसण्याचेर पावतून आमी फुडलें पावल मारुया. ह्या जाग्यार घडये आमी जेतना जायते फावट आमचें मन देवा परस ह्या त्या वस्तूंचेर वो मनीस बळाचेर अदीक तीरगोट जाता. असले परिस्थितींत देवाक आमी लागीं रावया. ह्या जाग्यार आमी वावर करतना जें बरेंपण आमी दुसऱ्यांक अदीक करून घरचेवंतांक दाखोवं येता तें आमी दाखोवया. घडटा ते परी आमचें जिवीत बऱ्या मुल्यांनी आमी नेटोवया आनी आमी क्रिस्ताची पाटलावदारां म्हूण असल्या जिविता वरवीं गवाय दिवया. आनी सर शेवटी एकामेकाक मनीसपणाचो मान दिवन आनी अदीक करून आमच्या वडिलांक मान दिवन तांचो सांबाळ करून तांची राखण करून आमकां देवान दिल्ले मिसांव आमी फुडें व्हरुया. हें आमचें गोंयकारपण आज आमी समोरुया. हें आमचें दायज आमकां आनी फुडले पिळगेक आमी सांबाळूंक ह्याच्या मिसांत देवाचो आदार आमकां मागुया. आमचें गोंयचें दायज, आमची गोंयची संस्कृताय आमी सांबाळूंक आमकां देवाच्या आशिर्वादाची गरज. ह्या वेळार कांय मागणी देवा मुखार हाडून आमकां कृपा आनी बळ मागुया आनी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. आमचो पाप साहेब, आमचे बिस्प साहेब, धोर्मीक फुडाऱ्यांनी आनी मोटव्याशांनी हिडांतले पयस गेल्ल्या शेल्यांक लागीं हाडून एक ख्रिस्ती समुदाय घडोवन एकाच हिंडान आनी सोहभागलीपणान एकचाराच्या बांदपासान आपल्या शेल्यांक बांदूंक वावुरया पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या मोगाचो आनी जेजू विचून काडलोलो उर्बेवंत आनी उपतेण्यांनी पडलोलो आदारी बिस्म साहेब मोन्सियो सिम्यांव पुरिफिकासांव पेनालिसाक देवान भरपूर पवित्र आत्म्याचे देण्यांनी जाणवायेन आनी बऱ्या गवळीच्या पेसावांनी भरूंक बापा लागीं मागुया. देशांत आपले कुडीची आनी मनाची पिरा घेवन जाणट्याचे घरांनी हॉस्पिटलांनी आनी आपल्या घरांनी कश्ट असले वेळार तेंचे निरीशी
काळजांनी आमचे मनाची बेटीन बारवुशी किराण उपटून करून आम्ही वावुरला पुरो म्हणून बापा लागी मागोया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. आमच्या कुटुंबाचे थोरणाटे आणि थोरणाटी वर्ततात खांबे पवित्र सोबीचे. तांचेर आमच्या फुडले पिळगेचे धोरण दवरलेलें आसा. देवान तांकां सदांच आपले कृपेच्या देण्यांनी भरून आपले दौरेक फुडलें पावल जेजूच्या उजवाडाची दिशा धरून चलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आयचो वार्षिक गोंयकारांचो दीस मानून हाडूंक वावुरतल्या दरेक वांगड्याचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, तांच्या वावराचेर आनी गोंयकाराच्या एकवटाचे बांदपास फुडें घोट करून फुडें सरतल्या वांगड्यांचेर आमचे सर्गींच्या आवयन आपल्या कृपेची बेसांवां घालून तिका नमान करून म्हणुया. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस्पूर तुजे ताय आसा. Ostore modem tu sodo, ani sodoi tu zo puche Jesu. Bain ti more devache mai, ama papian kati vinatiko. Tenamcha, munacha vedar. Amen. हे कोडी बरोगीच रावून आनी कसलीय गरज आमच्या काळजा मनांत आसा बापा मुखार दवरुया. भोव दयाळ बापा, आज व्हडे कुशालकायेन हो आमचो गोंयकारांचो दीस आमी मनयतना आमच्या सगळ्या गोंयकारांचेर आनी उदी करून ह्या परदेसांत वावुरतल्या दरेका वांगड्यांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर तुजे कृपेचो पावस सुतय. तांकां राख आनी सांबाळ आनी सगळें बरें तें तांकां सदांच तुजे कुशे परमणे त्या त्या वेळार तूं फावो कर. हें आमी मागता त्या क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. मोच्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवाक मानता तसलें सा म्हूण मागा. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सुबेच्या दबाक सुबेस्पोर मानून घेवन. भोव मोगाळ बापा, ह्या परदेसान तुवें आमकां आमच्या कुटुंबांक आनी गोंयचे फामिलीक
केल्ल्या उपकारां खातीर हो वाखाणणेचो योद आमी तुका समर्पिता. आमकां फावो नासतना जायतीं देणी तुवें आमकां दिली. ती तुज्या नांवाचे मोहिमेक आनी आमच्या भाव भयणींचे सेवेक पेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकुल चडना, तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सुसुंगेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा. Bavartaco gut purgutuia. Gesù bello, Gesù di Gonzaga, Gesù noviane dolor. Gesù bello, Gesù di Gonzaga, Gesù noviane dolor. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडून रगत शेवतल्या मास मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीची विस्तारली तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या बागयून बापाक, बोस्को आमच्या गोवली बापाक, शिमाव आमच्या गोंयच्या बिस्पाक आनी सगळे निका वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडवी. पुनर्जीवनपणाचो बोरबास धरून मिळ्यान ते आमचे बाबा बनीची काकूत कोर केरी भाशेन गुडास करी आमचे कोरची मरून गेल्यांत तांचे देवान तांकां सासणेचे सुख फावो करूं. तांकां तुजे इश्टाकोदी निर्णय समेस्तांक तुजे पोजवडीत तुमकां मोळे पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अदीक करून आयज ह्या मिसा भेटींत वांटो घेतात तुमच्या घरच्यांची, गोंयांत आसलेल्या तुमच्या घरच्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, बागेवोन जुझे तिचो भोव निर्मळपती, बागेवोन धर्मदुतां, बागेवोन जुझेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्वोदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. भाव भयणीनो, आमकां इंग्लीश भाशेन अशी एक म्हणणी मेळटा, द will of God will not lead us where the grace of God cannot keep us. आपली खुशी करूंक देव आपली कृपेचो आदार आमकां सदांच दिता. ह्या गांवांत आमी जियेतना आनी वावरतना आमी आमचें गोंयचें दायज संस्कृताय राखूंक सांबाळूंक ही देवाची खुशी. ही खुशी पाळूंक आमकां कृपा आनी बोड मागून जेजून शिकयल्ले मागणे बापाक उबारुया. आमचे बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां थाळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त चेण्याक आमी बरो वाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्यो उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोचे येताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणान. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. माये मोगान एकामेकाक शांती दी. शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. आमच्या जिविताच्या आगोड परिस्थितींनी आमकां आपलो सांगात दितलो जेजू. ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती आमी सुवात.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, ह्या परदेसांत तुवें आमच्या गोंयकारां सवें केल्ल्या सगळ्या बरेपणां आनी उपकारां पासत आमचें उपकारी मोन तुजे तायेन दाखोवंक आमचीं दानां आमी तुका भेटयलीं आनी ती संस्कारून तुज्या पुताच्या कुडी रोगताच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केली. ह्या आमच्या आत्मीक पोसणाचे घोटायेन आनी संतोश बरीत काळसान ह्या गांवांत फुडें भोगतीन तुजी सेवा करूंक एकामेकांताय एकचाराचे मोगाचे संबंद सांबाळूंक आनी तुजोय दिसान दीस चड मोग भोगूंक आमकां फावो जावं दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी मातशी बसी. मोगाल इश्टंदो, तुमच्या नांवान गोंयन स्विंडन एसोसिएशन हांच्या नांवान आनी तर एका गोंयकाराच्या नांवांची परदेसांत जियेतां उदीक जाल्यार स्विंडनांत आमा सुमेसाच्या नांवान आमच्या मोगाच्या पिस्पाक आमी आभारी आनी देव बरें करूं म्हणटा. उदीक जाल्यार आमचे दोन गोंयचे दयसिसाचे वांगडी आसा तांच्याय नांवान जशें तुका देव बरें करूं. एक लांब वाट तुवें घेतली आनी आमी जाणा तूं कितलो बिजी आसा. नागपूर आसलो, दुसऱ्या दिसाक तूं हांगासर पावलो आनी गोंयच्या आनी गोंयकाराच्या मोगा पासत उदीक जाल्यार आमी जी परदेसांत जियेता तुजे प्रवचनान तुवें बेस बरें देवाच्या उतराची समजोवणी आमकां दिल्या. कोण भाशेन गोंयकार आनी गोंयकारपण आमी जावं परदेसान आसां जावं गोंय आसां पूण देवाक मुख्य जागो आमी दिवंक जाय. हो संदेश हांगासर जमलेल्याक आनी दुसऱ्याकूय पावतलो म्हणून आमी आस्वासन सांबाळटा. आमी मागूंक जाय आमच्या गोंयच्या बिस्पा पासत उदीक जाल्यार आमचे कार्दिनल फेरांव आनी बिशप शिमांव गोंयची पुरजी पासत आनी यत्निका पासत जे थंयसर वावर करता आनी आमकां हांगासर ही मोगाची उतरां आनी संदेश दिवंक आमचे पासत मागूंक हांगासर आयला. आमची मागणी तुमचे सगळे बिस्म साहेब बरी भलायकी तुमकां आवडटा आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद तुज्या वावराचेर आनी गोंयच्या आर्चडायसिसाचेर जी हांगासर जमल्या. हांव जाणा वताचो बार सकाळचो वेळ तरी आसतना मोगा पासत आनी ह्या दिसा पासत तुमी हांगासर जमली. तुमचेरूय भरपूर आशिर्वाद एसोसिएशनाच्या मेंबरांचेर तुमच्या बारी तुमी वावरता तुमच्या कुटुंबाचेर आनी सगळ्या वांगड्यांचेर आमचो आशिर्वाद तुमचे सगळे आसूं. देवान तुमकां राखो आनीक सांबाळ. देव बरें दिनवास आमच्या खोयज आमचे ऑल्टर सर्वीस आनी जी मांडावळ आमी केल्ली आसा. देव बरें करूं. भाव भयणीनो, हांव चड वेळ घेना कित्याक वताची उणेत आनी गरमी चडत आसा. खास तरेन म्हजें पयलें उतर दिनवासणीचें. हांव दिनवासतां गोवा स्विंडन एसोसिएशनाच्या वांगड्यान आनी खास तरेन रोसेंद परेरा हाच्या फुडारीपणां खाल ही म्हजी सगळी वेवस्था हांगासर जाली. तांचे वांगडी आनी सगळीं सोंपेपणां सवलती म्हाका दिल्यो. तांकां दिनवासतना म्हजे खास तरेन काळजांत दिनवास आमच्या चड मोगाच्या पाद्री लुकास आनी पाद्री माक हांकां भावपणाच्या मोगान इश्टागतीन सगळ्या बरेपणान उक्त्या मनान तांचे बरोबर रावूंक म्हाका चड खुशालकाय भोगली. तांचे सवें समूक हांवें अणभवतलो ते पासत तांकां हांव खास तरेन ही संदी घेवन दिनवासतां आनी शाबासकी दितां. कित्याक तांचे बरोबर हांव 2 दीस रावलां आनी हे फिरगोचेंत कितलें बरेपण, कितलो वावर, कितलो शेळयांचो हुस्को आनी कितल्यो संस्था म्हाका गोंया आसलेल्या भाशेन दिसलें. आयज सकाळीं देखून लिजन ऑफ मॅरी हे संस्थेच्या जम्यांत म्हाका थोडो वेळ सारूंक संदी मेळ्ळी. तांकां फादर लुकस आनी फादर मार्क हांकां
तांच्या सगळ्या बऱ्या वावरा पासत आनी अदीक करून आपणाकूच विसरून जो वेळ तो आमच्या शेळ्यांक आनी अदीक करून गोंयच्या भाव भयणांक दितात त्या पासत तांकां हांव दिनवासता आनी शाबासकी दितां. तशेंच हांव अभिमानान ह्या म्हज्या दोन प्रांताचे दोग पाद्री भाव फादर डॅरिक आनी फादर मॉविन हांचे कुरपेचें आनी मागण्याचें आसणे आज सभेमाचार मानून घेता. तशेंच आमकां खुशालकाय आज आमचे मदें आमचो गोंयचो आमदार रेजिनाल्ड बाब लोरेन्सो हांगासर आसा. ताका आनी ताच्या सहभागिल्यांक पळोवन आमी संतोसतांव आनी तांकांय जायतें बरें आवडयता. आज ही सेवा धर्मांची मांडावळ बेस बरे भाशेन केली आनी सगळें आमचे भाशेन जालें. ही आमची गोंयची संस्कृताय, ही आमचें गोंयचें दायज, जावं ही आमचे कोंकणी भाशेंतल्यान जावं कोंकणी गायनांतल्यान आज काय बरीं मधूर गायनां आनी सोबीत संगीत आमकां आयकूंक मेळ्ळें. तुमकांय सगळ्यांक आमी काळजांतान शाबासकी दिता आनी आमचें दायज, ही आमची संस्कृताय तुमी सांबाळची, ह्याय फुडें अदीक नेटान तिचो विकास करचो हें आमचें मागणें. आनी तुमकां म्हज्या चड अपुरबायेच्या आनी मोगाच्या गोंयकार भाव भयणांनो, तुमकां पळोवन हांव खुशाल जाता आनी तुमकां आज व्हडली देणी न्हय पूण देवाचो आशिर्वाद मागता. देवान तुमच्या वावरांत तुमकां गरज तें दिवचें, तुमच्या कुटुंबांत एकचार मोग भोगसणें आनी गरज ती उदारपणान वांटची आनी आमकां सगळ्यांक देवान अदीक करून आमच्या तरणाट्यांक आमच्या भुरग्यांक एक पुरजोडीत फुडार दिवचो. तुमकां म्हजें मागणें बासावून ह्या वेळार हो किरीत दोबाजीक आशिर्वाद दिता. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो वागुयात. सोर पदवेदार देव तुमकां वायट विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. सरोना तसली खुशालकाय ह्या पोरदेसान तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां मागण्यांक आनी आपल्या उतराक तो आयती करूं. पवित आत्म्याचे स्फूर्तीन कितें बरें आनी सारकें तें समजून बऱ्या मुल्यांनी तुमचें जिवीत नेटोवंक आनी देवाक उंचलो आनी वयलो जागो दिवंक तुमकां फावो जावं. आनी सोर पदवेदार देवाचो पापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवें सदां काल आसूं. पयल्या क्रिस्तांवांची देख दोळ्या मुखार दवरून आमी आमचें गोंयचें दायज सांबाळूंक वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा.